प्रितीच्या इश्टानो, एक आवय आपल्या पुताक घेवन फेरयेंत भोंवडेक गेलोली आनी फेरयेंत भोंवडेक गेलेली आसतना ताच्या पुताच्या हाताक ती गोट धरून आसलेली आनी हो पूत थोडो वेळ जालो मुस्ती करूंक लागलो. म्हणूंक लागलो, म्हजो हात सोड, म्हाका एकटोच भोवंक जाय फेरयेंत, बिस्तेच कित्याक धरून आसा. आनी थोड्या वेळान ही आवय ताचो हात सोडटा आनी सोडटा थंयच आसा. हो भुरगो घुस्पोंक लागता. सगळो लोक थंयसर गोड्डी करून आसा, हाका ताका आडोवंक लागता, भिरान ताच्या भितर येवंक लागता. आनी मागीर तो येवजिता थोड्या वेळान, हांव म्हज्या आवयचो हात धरल्यारूच बरें म्हूण, आनी धांवून धांवून वचून आपल्या आवयक सांगता, म्हज्या हातीक धर म्हूण. आवय ताच्या हाताक ह्या वेळार धरिना खरी, पूण ताका वेंगेन घेता आनी वयर उबारता. आनी हो भुरगो आवयचे वेंगेंत येताच सगळी ताची भिरांत पयस जाता. जें कितें ताका दिश्टी पडोन आसलेलें तें दिश्टी पडोंक लागता. गोड्डी आसलेली खरी, पूण कांयच नासलेले भाशेन ताका दिसूंक लागता. आनी हे भाशेन तो आवयचे वेंगेन सगळें धादोसपणान रावता. मोगाच्या इश्टानो, हेच भाशेन आमचेय सवें घडटा. जेन्ना आमी आमचे बोडायेन भरून आमकां जाय ते भाशेन जिवंक सोदतात, आमकां जाय ते भाशेन आमी वागूंक सोदता, तेन्ना देवाचो हात आमी सोडलोले भाशेन जाता. आनी जेन्ना आमी देवाचो हात सोडटा तेन्ना आमी आमच्या जिवितांत जावं ओत्मीक वाटेन वो हेर दिसपट्टे वाटेन आमी सांडटा. आनी जेन्ना आमकां कळून येता की हांव सांडलां म्हूण आनी हांव परत जेन्ना देवा सुरशीं येवंक प्रयत्न करता, तेन्ना देव आमकां आपले वेंगेन घेता, आमकां एकठांयता आनी आमी सांडल्यान देखून आमकां परतून वाट दाखोवन आमकां एक नवें जिवीत तो फावो करता. आनी हे भाशेन इश्टानो, देवान आमी पळयलां पवित्र पुस्तकांत हेंच तो करीत आयलो. जेन्ना इस्रायल पोरजां सांडलेली, प्रवाद्यांक धाडून ताणें तांकां वाट दाखयली. जेन्ना आपली पोरजां सांडलेली, आपल्या पुताकूच ह्या संवसारांत ताणें धाडलो. जेजून आपल्या शिसांक विचून काडले आनी पोरजेक सांडलेले पोरजेक एकठांय हाडूंक तांकांय पाठयले ह्या संवसारांत. आमच्याय काळार वेगवेगळे मनीस उपजयले देवान आमकां सगल्यांक वाट दाखोवन. आनी आयज म्हाका आनी तुकाय हेंच आमंत्रण आसा. एक खरें जेजू सारके गवळी जावन जीं कोण सांडलेलीं आसात तांकां वाट दाखोवंक जेजू आमकां उलो करता. आयचीं वाचपां कितें सांगतात. आयचें शुभ वर्तमान आमी पळयता, हातूंत जेजू आपल्या पयल्या शिसांक आमंत्रण करता. आनी जेजून ह्या शिसांक आपयले खेरीत भाशेन आपणा सुरशीं रावूंक, आपणा कडच्यान शिकूंक आनी मागीर हें बरी खबर आसा ती सगल्यांक परगटूंक जेजून तांकां आपयलें. आनी हे शीस जेन्ना जेजू बरोबर जियेताले तेन्ना अणभवलें ताणें जेजून कशे भाशेन सांडलोल्यांक लागीं हाडले ते. कशे भाशेन जी समाजाची देगेर आसलेली तांकां ताणें दर्जो दिलो तो. कशे भाशेन पिडेवून तो हेर कितेंय जिवितांत सोंसताली तांकां ताणें कशे भाशेन पावलो हें सगळें ह्या शिसांनी अणभवलें. आनी अणभवल्या उपरांत आपल्या जिवितांत ते जेजू सारके गवळी जावं मुखार गेले. जेजू सारको वावर ते करूंक मुखार सरले. आनी हें सगल्यांक आमी करूंक आयचें शुभ वर्तमान आमकां आपयता. आनी पयलें वाचप भाग्योन पावलून रोमकारांक बरयल्ले चिटींतलें वाचप, तातूंत आमकां मेळटा की भावार्थ आमकां सगल्यांक गरजेचो. आमकां सोडवण मेळटली जाल्यार हो भावार्थ एकदम गरजेचो. पूण जायतीं मनशां आसात जांकां हो भावार्थ पावूंक ना. जायतीं मनशां आसात भावार्थ पावला पूण तीं आपल्या जिवितांत जियेनात. जाल्यार असल्या मनशांक जेन्ना आमी हें उतर पुरगोडटा, असल्या मनशांक जेन्ना आमी पावता आनी तांकां जेजूची बरी खबर पुरगोडटा, ह्या वाचपाचीं निमाणीं उतरां आमकां मेळटात. असल्या मनशांची जी कोण शुभ वर्तमान पुरगोडटात ताची पावलां कितलीं सुभागी हीं उतरां म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत सुफळ जावंक पावतात, सारकीं जावंक पावतात. तर मोगाच्या इश्टानो, आमकां सगल्यांक हें आमंत्रण आसा. जीं कोण सांडलेलीं आसात तांकां आमी वाट दाखोवंक, जीं कोण सांडलेलीं आसात तांकां आमी जेजू सुरशीं आपोवंक. आनी ह्या दिसांनी आमी जेन्ना नोवेनान वांटो घेता आनी जेन्ना आमी परत आयच्या दिसा ह्या उतराचेर नियाळ करून जेन्ना घरा वेतेलीं तेन्ना कसलो संदेश आमी घेवन वेतेल्या. पयले सुवातेर आमचे मदें जायतीं मनशां आसतलीं जीं एकसूरपणान जियेतात, जीं निराशी जालेलीं आसात, जीं आडकुळीक सांपडलेलीं आसात, जीं नकळत कितें करपाचें तीं. असल्या मनशाक चड वस्तू करूंक नाका, पूण एक उतरूच जर आमी तांकां उलयलें वो एक उतरूच तांकां म्हणलें, घोडे तांकां निराशी आसात तांकां आमी एप्रिशिएट केलो, तांकां विचारलें कितें चल्लां तुज्या जिवितांत, कित्याक तूं निराशी आसा, एक ल्हानशी खबर घेतली जाल्यार त्या मनशाचें जिवीत घोडे बदलूंक शकता.
आमी आयचें शुभ वर्तमान आयकोलां आनी जुवांवाच्या आवेस्वरान दुसरेच भाशेन हे बागयोंत आंद्रेचे आपोवणे आमी पळयत हांव तेन्ना बागयोंत आंद्रेन सिमांव पेद्रू जेजूची ओळख दिली, ताका जेजू सोरशीं हाडलो. जाल्यार आमी कितल्या जाणांक जेजू सोरशीं व्हेल्यात काय? जायते पावटी म्हजे घरचीं थिंगा आमकां म्हणटात की हांव जर यादनीक जालां म्हज्या आवयक लागून, सदांच सकाळीं ती मिसाक व्हरताली हातीक धरून, ह्या देखीक लागून तूं यादनीक जाला. जाल्यार आवयन लागून हांव यादनीक जाला जाल्यार म्हाका आनी तुका लागून कितलीं जाणां मनशाक जेजू लागीं आयल्यात काय? कितले जाणां म्हज्या उतरांक आनी कोरण्यांक लागून जेजूची ओळख तांकां फावो जाल्या काय? हो विचार आमी करूंक भोव गरजेचें. दुसरे सुवातेर पयले सुवातेर दुसरी सांडल्यात जाल्यार केन्ना केन्नाय आमी सगळीं सांडटात. एक ल्हानशी एक्सरसायज केली जाल्यार तुमचे हात हे भाशेन वयर हाडात, सगळीं तुमचे हात हे भाशेन वयर हाडात आनी त्या बोटांतल्यान ह्या खुर्साक पडूंक प्रयत्न करात. बोटांच्या मदींतल्यान खुर्साक पडूंक प्रयत्न करात. दिश्टी पडटा? दिश्टी पडटा? वय. आतां तुमच्या बोटांकूच पळयात, खुर्साक पळय नाकात. दिश्टी पडटा? दिश्टी पडना न्हू? बरें, देव बरें करूं. कितें सांगूंक सोदतां? आमच्या जिवितांत ह्यो हात जो मोदेकोत येता त्यो आडकुळी जावन आसात, कोश्ट जावन आसात, कन्फ्युजन जावन आसात, प्रश्न जावन आसात जे जायते पावटी आमच्या जिवितांत मोदेकोत येतले. आनी मागीर आमचो जो हेतू आसा, जेजू आसा वा आमी कितें तें आमच्या जिवितांत घेवंक सोदता तें जायते पावटी दिश्टी पडचें ना. पूण हांव जर ह्यो आडकुळी आसून देखून, प्रश्न आसून देखून जेन्ना जेजूचेर म्हजी नदर मारता तेन्ना हें आसल्यार देखून कांयच परवा ना. तें आपुणूच पयस जावंक शकता. बागयोन पेद्रू जेजू बरोबर उदकार चलूंक सोदतालो, पूण जेन्ना वादळ मोडाचेर तो नदर मारता भियेता तो, जेजूचेर नदर आसना ताची, तेन्ना तो बुडूंक लागता. पूण जेन्ना जेजूचेर नदर थिरायता, जेजू आसा म्हूण भावार्थ दवरता, तेन्ना तो त्या उदकाचेर चलूंक पावता. जाल्यार इश्टानो, आमच्या बोडाचेर न्हूय पूण जेजूचेर पातयेवया. जेजू जी वाट दाखयता, जेजू आमकां सांगात दिवंक आसा तें आमी घोट मनांत रिगुवया. आनी हें रिगयल्यार कितलेय कोश्ट त्रास येवं आमी तांचो फुडो करूंक पावतले. आनी निमाणे सुवातेर इश्टानो, आमी जायती देवभक्ती करता, आमी नोयनांनी वांटो घेता, आमी जायतीं देवस्थानां करता, मागणी आनी हेर सगळें करता. आनी हें सगळें करून देखून जर आमी आमच्या जिविताक तें लायनात, आमी आमच्या काळजा मनांत तें घेयनात आनी तें घेयल्या उपरांत तें वेव्हारांत घालिनात जाल्यार कसलोच फायदो ना. जायते पावटी न्हू आतां आमी नाक आनी आमचें तोंड बंद केलें जाल्यार आमकां कितें सोदतलीं आमी? नाक आनी तोंड बंद केलें जाल्यार आमी हुस्कार सोदतले. हुस्कार घेतात तो आमी ऑक्सिजन सोदतले. तें सदांच आसा, आहा तेन्ना आमकां कोणाकूच ताची पर्वा ना. पूण जेन्ना बंद जाता, मेळना, तेन्ना आमकां जाय जाता. हें देवाचें उतर जावं, मिसाची बॅट जावं, सदांच आसा आमकां. आनी केन्ना केन्ना आमी बेपर्वा करता, केन्ना केन्ना तें सदांचें आमकां जाता. पूण जेन्ना आमी ताचो वालोर मानून घेतले जिवितांत तें आपणायतले आनी आमी तें वेव्हारांत घालतले तेन्नाच ताचो फळ आमकां मेळूंक पावतलो. थोड्याच वेळान आमचो सोमी ह्या आल्तारार उंड्या सोऱ्या रुपान हाजीर जातलो. ताचे लागीं मागुया. आमकां बरें गवळी जावंक तो आपयता, आपलें शुभ वर्तमान परगटूंक तो पाठयता. जीं कोण सांडलेलीं आसात तांकां वाट दाखोवंक तो सगळ्यांक आमकां हुस्कायता. तो ताचे लागीं मागुया. सायबा, हो वावर जो तुवें आमच्या हातांत घातलेलो आसा तो आमी बेस बरे भाशेन करूंक तुजीच कृपा आनी बळ आमकां फावो कर.